ये म्हणून ते सगळे प्लेन जे आसा ते सगळे कोळंगूटचे कोळंगूट विकपाक काढिल्ले प्लेन जे ताणें काढल्या आनी तो जे आज सांगता पप्पू करनाका हें करनाका ताजेर ताजो बायट आयकता आनी बरयलें मातसो पासियेंस काड म्हणटा तो म्हणजे आपूण सीएम जो आमी पप्पू म्हणटा ताका पूर्ण न्हिदयता म्हणून आपूण इतलो बरें इतलो न्हिदयला ताका जागो नाका आपूण ताका पूर्ण न्हिदयता म्हणून तूं पासियेंस काड म्हाका सांगपाक सोदता तो म्हाका दिसता मायकल लोबो इज फ्रस्ट्रेटेड ताजे ती सगळे धंदे बंद जाल्या कन्वर्जनाचे धंदे बंद जाल्या पीडीएचे धंदे बंद जाल्या आनी ती रातची भोंवताली तांचें कमिशनूय बंद जालां डांस बाराचेंय कमिशन बंद जालां सो ताज्या खातीर म्हाका दिसता तो एखादी ट्युरिस्ट हाडूंक सोदता आसतलो क्वॉरंटायन ट्युरिजम करूंक सोदता आसतलो आनी लोकांक जे कोण बोवाळ करता वॉल्टरा सारकेले तांकां चिमटो काडून भितर उडयता आसतलो म्हाका दिसता मायकल लोबो हेज ऑलरेडी लुजींग हीज ओन हेड सो ताजे पेक्षा ताणें तो म्हाका जो सल्लो दिवंक सोदता तो स्वता ताणें लोकांचो आमदार म्हणून लोकांक फटोवपाचें बंद करपाक जाय ते प्लॅन आसा ती इतली बंडलां प्लॅनाची आसा ती प्लॅनाची कन्वर्जन विकपाचें जें तो सोदता सद्या म्हाका दिसता तें बंद जाल्ल्याक हें फ्रस्ट्रेशन मायकलाचें सुरू जालां आनी हो सादोसो इश्यू हांवें काडिल्लो जो मायकलाक एक्सपोज केल्लो मातसो राव कोरोना पेक्षा व्हडलो इश्यू काडटा अ बिगर व्हायरस वीच वील एक्सपोज अ लॉट ऑफ थिंग्स इन वॉट इट इज टुडे मातशें रावत सर सेकेंड थिंग ताणें तुमकां इलेक्शनांक नेक्स्ट इलेक्शनान तुमकां लोक आतां कितें तो जागो दाखयतले म्हूण सांगलां आनी आपल्याचो तूं फ्रेंडूय म्हणून सांगला तुमी कितें उलयता तें मातशें इकून उलयता मायकल फ्रेंड आशिल्लो हांव खंय ना म्हणलां मायकल फ्रेंड आशिल्लो खरो पूण ताका सदांच एकूच सांगतालो की तुका लोकांनी निवडून हाडला तुका लोकांनी निवडून आमदार केला जाल्यार स्वताचे स्वार्थ सोड लोकां खातीर काम कर लोकां बरोबर राव लोकांचे कितें विचार आसा ते फुडें व्हर स्वताचे न्हय म्हणून पूण म्हाका दिसता तो इतलो घसरलो तो फ्रेंडाच्या नात्यान कितें तें सांगपाक ताका हांवें सांगलें तेन्ना की बाबा तूं सेल्फिशपणां बंद कर आनी कामां कर लोकांची म्हणून तातूंत तुका निवडून दिला पूण थंय कोळंगूटे कितें पाड घालां तें ताणें ताका खबर आसा आनी एखादी हें सगळें करून एखादी रातचें ताका याद जाता आसतलें की रोहन खावंटो आपलो फ्रेंड आशिल्लो म्हूण हांवें खंय ना म्हणला फ्रेंड आशिल्लो म्हणून पूण फ्रेंडान सांगिल्ल्यो गजाल बाबड्यान केन्नाच आयकल्यो ना म्हूण ताजी आज परिस्थिती ही जावन पडिल्ली आसा आनी लोकांक न्हिदून म्हाका घरा न्हिदोवपाचो काय हें करपाचो हांव मानता कित्याक शेवटी आमकां निवडून हाडला लोकांनी म्हजो एज अ इंडिपेंडंट अपक्ष म्हणून आमदार जेन्ना निवडून आयला हांव सदांच म्हणटा की लोकशक्ती हीच म्हजी शक्ती म्हणून आनी ह्या शक्तीचेर हांव फुडें घेतां विशय आज जेन्ना लोकांचे प्रश्न आसात ते लोकां जे कोवीड 19 विशय जाल्लो आसा लोकांक इतले त्रास जाल्ले आसा क्वॉरंटायन ट्युरिजमाच्या नांवार जें चल्लां व्ही आय पी ट्युरिजमाक जे हाडल्या गोंयकाराचे अन्याय जे जाल्या ते समज विशय काडना जाल्यार कितें करपाक जाय आनी हें काडटा आसतना समज म्हाका दिसले विशय गोंयच्या हितान आसा जाल्यार आज पर्यंत गोंयकाराचेर अन्याय जावंक दिवना हांव काडटलोच पूण हो मायकलाक समज खंय तरी दुखता तें दुखणें वेगळें जालां ताजें तें घरा बसोवपाची कामां तो म्हाका सांगता पळय ते घरा बसोवपाची कामां म्हजे लोक डिसायड करतले फाल्यां ताणें डिसायड केले तांचे हाजेर आसतले पूण एक पयर झॅड पीचें इलेक्शन जें इतलें लागीं पाविल्लें तें झॅड पीचें इलेक्शनाक थंय कोळंगूटच्या लोकांनी डिसायड केल्लें फुलां बिलां हाडिल्लीं ताका न्हिदोवपाक आनी घालपाक म्हणटा तशीं कित्याक दे डिसायडेड द फ्युचर ऑफ कलंगूट अनफॉर्च्युनेटली कोळंगूटची इलेक्शनां झॅड पीची जाली ना जाल्यार ताका कळटलें आशिल्लें कोण घरांक कोणाक घरा धाडपाक रेडी जाला तो आनी कोण कोणाक घरा धाडपाचे वाटेर आसा तो हें म्हाका चड हें सिरियसली घेना कित्याक चडशे हे विशय जे येतात ते तुका नॉर्मली अ फ्रस्ट्रेटेड मनशा कडेन भायर सरतात आनी मायकलाचें काल फ्रस्ट्रेशन सारकें साजीक प्रमाणान भायर सरलां जें खंय दुखलां तें ताजें भायर सरलां आनी हें सगळें म्हणटा आसतना तुमी सिन्स टॉपीक काडल्या ती भायर भितर सगळें उलोवपाची ताणें मातशी कोळंगूटेच लक्ष घाल्लें जाल्यार खूब बरें आशिल्लें ना की सगळें गोंयचें तें तकलेन भायर घेतलां पप्पूक न्हिदोवपाक ते पप्पूक न्हिदोवपाचे पेक्षा ताणें म्हाका दिसता आपलेंच काम कर्तव्य केलें एज अ मिनिस्टर टू वॉट इज इलेक्टेड जाल्यार इट वील बी बेटर फॉर हीम लोकांक खंय न्हिदोवपाचें कितें करपाचें हें सांगपाची गरज ना कित्याक मायकल लोबोक एक बरें केलें हांवें ह्या दिसांनी 8:30 रामायण येता तें पयलां डेली रामायणान रामायण जेन्ना सांगता तातूंत एक पात्र आसा कुंभकर्णाचें आनी कुंभकर्ण म्हणटा तो न्हिदिल्लो आशिल्लो ताका उठोवपाची गरज आशिल्ली तेन्ना रामायणांत ताणी उठयलो राम आनी ताणी येवन उठयलो लंके पसून आज हांवें हेंच हांगा काम केलां मायकल लोबोक उठोवपाचो कित्याक मायकल लोबोचें पयलींच्यान संवय की फायदो जंय ना थंय तो टायम काडना आनी इतलो कोरोनाचो विशय झेडपिळो इतलो भोंवलो तो ज्या दिसा कोरोना जाले आमी भोंवत रावले आमी कामां आमची करीत रावले
आमच्या लोकांक कितें गरजो जाय त्यो पळयत रावले. परवरी मतदारसंघान कांयच कमी पडूंक दिलें ना, लोकांक खंय त्रास जावचे ना अशें पळोवन काडलें. तेन्ना मायकल लोबो घरा कडेन आशिल्लो काय क्वॉरंटायन आशिल्लो काय खंय आशिल्लो काय न्हिदिल्लो काय कुंभकर्णाचें सवंग घेतिल्लें तें मायकल लोबो विचारपाची गरज आशिल्ली. आज एकदम भायर सरला, तातूंत इल्लें तरी तुमी म्हाका क्रेडीट दिवचें पडटलें, कित्याक ताका जंय फायदो ना तो थंय वचना. आनी जेन्ना कोरोना सुरू जालो ताका कळ्ळें की लॉकडावन जालां कांयच ना म्हणून हांगा, पूण तोय घरा बसलो की लोकां भितर रावन फायदो कितें काय म्हणून. आज ताका खंय नाल्यार खंय उठयला, पूण तितलें तरी क्रेडीट दिया की रामायणांतलो कुंभकर्ण जसो उठयल्लो तसो आज मायकल लोबोक हांवें उठयला, जागो केला आनी सांगला बाबा कितें तरी गोंयचें पळय, तें क्वॉरंटायन टुरिजम बंद कर, ट्रेनी बाकीच्यो गजाल्यो ज्यो नॉन फ्लायटी ज्यो नॉन फेरर सी फेरर जे येतात ते येवनी आमचे गोंयकार, भायले गोवन स्टँडर्ड तांकां येवनी, पूण नॉन गोवन्सांक येवंक दिवं नाका. जी भुमिका मायकलान घेतल्या फक्त आपल्या स्वताच्या स्वार्था खातीर. आय कॅन अंडरस्टँड तुमचं आणि मायकल लोबोच्या भितर कॉन्फ्रंटेशन होतं, वाय यूज इन सच फॉर चीफ मिनिस्टर. सी इट इज व्हेरी सिंपल, द पर्सन हू इज द लिडर हॅज टू बी द लिडर ऑफ द स्टेट. ही इज नॉट ओनली अ चीफ मिनिस्टर ऑफ BJP पार्टी, ही इज अ लिडर ऑफ द स्टेट. आणि वी नीड टू लूक अपॉन अ लिडर हू कॅन, जे कोविडाचे क्रायसीस झाल्या ताज्या वयर पावलां काडपाक आमकां एक लिडर जाय, चीफ मिनिस्टर न्हय. आज आमचो चीफ मिनिस्टर पयलीं ग्रीन झोनाच्यान एकूच मुख्यमंत्री आसतलो पूर्ण देशान, जो सगळ्यांनी रेड झोनाच्यान ग्रीन झोनाक वचपाक प्रयत्न केला. आमचो मुख्यमंत्री ग्रीन झोनाच्यान रेड झोनाचो येवपाचो प्रयत्न करता म्हणून तो पप्पू म्हणला ताका, आनी तें नांव ताका सारकें फीट आसा. कित्याक प्रमोद पप्पू समज म्हणलो, पप्पू प्रमोद म्हणलो जाल्यार एखादी कळटलें की कितें विशय आसा तो. कित्याक पीपल हॅव टू थिंक वायजली एज अ लिडर ऑफ द स्टेट फॉर द वेलफेअर वेलबींग ऑफ गोवन्स. आज गोंयकारांची परिस्थिती कितें आसा तें आमी आमकां कळटा न्ही. गोंयकार भायल्यांच्यान कशें फोन मारतात, गोंयच्या भायल्यांच्यान कशें आसा, डॅस्परेशन कितें आसा, तांच्यो फॅमिली आनी तांची कळ गोंयकारां भितर कितें आसा ती आमकां कळटा म्हणून आमी उलयतात. आनी हें उलयता तें सत्य उलोवन हांच्या हातान ना हँडल करपाक म्हणून आमकां हें दुखता. ट्रेनी आमी सांगलो कित्याक जाय ट्रेनी, जेन्ना आमी ग्रीन झोनान आसा तमिळनाडून कॅन्सल केल्यो. आज आसामा सारकेल्या स्टेटान इज गेटींग कंडिशन्स फॉर क्वॉरंटायनिंग इन टर्म्स ऑफ पीपल ऑन फ्लायट जे येतले तांकां, ईच स्टेट इज टेकींग. आमची स्टेट उलयतना, आमची स्टेट उलयना कित्याक आमचो पप्पू जाला म्हणून. पप्पू नाशिल्लो जाल्यार काम करतलो आशिल्लो म्हणून पप्पू म्हणला ताका. फ्रॉम डे वन इफ यू नोटीस हांव एक सांगलां की तुमी सगळ्यांचे विचार घेवन बरे हाका वापरात. इकॉनॉमीक रिवायवल पळोवपाक जाय, तुमचे बाकीचे आमचे प्रॉब्लेम पळोवंक जाय, पोस्ट कोवीड पळोवंक जाय, सगळे पळोवपाचे पडटा. आनी कोविडा वेळार आमी कसो टाळटाले तोय प्रश्न पळोवंक जाय. आज जाला कितें, कितें जाता ते BJP लोकां भितर आमकां खबर ना. व्हायरस इम्पोर्टेड म्हणटा, भायले लोक गोंयां येता तांकां कांय त्रास जायना आनी गोंयकारांक त्रास जाता म्हणून आमी विशय तुमच्या माध्यमांतल्यान प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी जे मुख्यमंत्र्याक सांगतात ते सुद्दां ताणें सजेशन घेतलें जाल्यार गोंय खूब सुरक्षीत जावंक शकता, खूब बरें जावंक शकता. आनी ते बऱ्या गरजे खातीर आमी सदांच बरोबर आसात. हांगा पॉलिटिक्स लागना कोरोनाच्या हातून, पूण जे लोक कोरोना खातीर पॉलिटिक्स करूंक लागल्या, स्वताचो स्वार्थ पळोवंक लागल्या मायकला सारकेले, थंय खंय ना जाल्यार खंय बंद जावचेंच पडटलें. ना जाल्यार गोंय उरचेंच ना. जे आज परिस्थिती जाल्या, कोण खंयचे कॉन्ट्रॅक्टर येता, कोण प्लंबर येता, कोण इलॅक्ट्रिकल येता, कितें चलयलां. आनी हे जे सगळे येतात ते रावतात खंय कोंगुडेच. सो कोळंगूटच्या लोकांक वाचोवच्या पेक्षा हो जो सगळे जगाचें सांगता ताका सद्याक कोळंगूटच्या लोकांचो भंय काडपाचो पयलें काम करुनी बाय बिईंग विथ द पीपल ऑफ कलंगूट, नॉट पुटींग देम इन बिहायंड बार्स. आज तो जें केलां ती कृती तो भोगतलोच. आनी ताणें सांगल्या प्रमाणें देव सगळें पळयता पळय, देव पळयत आसा आनी देवानूय एखादी एक नवो जागो सोदचो पडटलो असल्या लोकां खातीर. मायकल हॅज स्पोकन अबाउट द सेक्युलरिझम गेम एंड द कम्युनलिझम. आमकां भुरगेपणाच्यान आमी बरोबर वाडल्या आनी आमकां ह्युमॅनिटी इज द ओन्ली रिलीजन. आमकां कॉम्युनल सेक्युलर केन्ना शिकयल्लेंच ना. मायकल लोबो पार्टेन आसा आपूण कॉम्युनल पार्टेन सेक्युलर कितें म्हणटा तें म्हणू, पूण हांव तुका सांगता मायकल लोबो सारकिलो इतलो मनीस सेक्युलर ना, सारको सेक्युलर मनीस तो. इतलो सेक्युलर की ताणें माद्रींचो दोंगर बागा सुद्दां सोडलो ना. तितलो सेक्युलर की थंय तो जागो जो ग्रीनान आशिल्लो तो सुद्दां सेटलमेंट झोन केलो. मागीर कितलो सेक्युलर मनीस तो पळय तूं मायकल लोबो. सो तो सेक्युलर इन कॉम्युनल म्हाका सांगपाची गरज ना. अर्दे सेक्युलराच्या नांवार कोळंगूटे चर्चीच्यो प्रॉपर्टी घेवन, गोंयच्यो प्रॉपर्टी चर्चीच्यो घेवन कितें केलां
ते सगळ्यांक खबर आसा. झोनींग कितें कन्वर्जन केलां पी डी ए चेअरमॅन जावन तें खबर आसा. इट इज अ मॅटर ऑफ टायम म्हूण तुका सांगलो मरे मातसो राव, व्हायरसा पेक्षा मोठो एक बॉम्ब फुट्टलो म्हणून तेन्ना उलोवया म्हण तेन्ना. तो Is there an opposition, united opposition, when you want to talk about all these things? As like-minded is more important than opposition. Like-minded munis jay, opposition nahi, kyunki opposition je mhantat ami, je barobar ravpachi garaj ashilli, ti selective ani elective opposition jaung shakna. Jenna ZP election ashille, saglyani aapaple vaat ghetli. जे कोण बरोबर रावले ते लायक मायंडेड, जे कोण बरोबर रावले ना ती सेटिंगां आशिल्लीं काय कितें आशिल्लें ते झॅड पी वेळार कोण आयिल्ले, कोण लास्ट मिनिट कँडिडेट कोणें घालें, कितें घालें. आज विशय तो ना, आज विशय कोरोनाचो जो आसा. आमी ऑपोजिशन आनी रुलींग म्हणून जावंकूच जायना, इट हॅज टू बी अबाव ऑल पॉलिटिकल लायन्स. पूण जें आमी सांगता तें पप्पू कळत ना. सो जो विशय आमी परत परत म्हणूंक सोदता तो गोंयच्या खातीर म्हणटा जाल्यार आज आमी गोंया खातीर काम करया म्हण सांगता आमी. तें गोंयचें काम करपा खातीर कोण तयार आसा? फक्त भाशणां थोकतात. आमी रस्त्यार रावन काम करतात, परवरीच्या थंय आमी रस्त्यार येवन लोकां कडेन पावतात, बसून उलयनात. आनी आज जें आमी आज करून घेतलां, परवरी कॅन बी अ टेस्ट केस. जे आमदार, झॅड पी, सरपंच, पंच मेंबर, व्हॉलंटियर्स सगळ्यांनी एक कडेन जावन जेन्ना खरी गरज आशिल्ली लोक रस्त्यार आशिल्ले, ना की एडवर्टायझिंगाक भोविल्ले, ना की सोशल मिडियार भोविल्ले, पूण भायर फाटल्यान रावन कामां करताले. आनी हें काम सगळें जें केलां तें एक एक परवरकाराक खबर आसा. हातूंत आमकां उलोवपाची गरज ना, पूण विशय आसा आज गोंयचो. आनी भंय दिसता जसो ग्रीन झोन आमचो चेंज जावंक लागला, तातूंत आतां 25 तारखेच्यान प्लेन्स, ताज्या मागीर ट्रेन्स. आनी ह्या विशयाचेर एक कमेंट ना. चीफ मिनिस्टर खंय गेला? पप्पू गेला खंय? उलोवपाचेंच बंद केलां, प्रेसा कडेन येना. प्रेसा कडेन येता जाल्यार हे टॉपिक्स उलयना जे गोंयच्या हितान आसा. आज कोण गव्हर्मेंट ऑफिसर्स उलोवंक लागल्या? कित्याक उलोवंक लागल्या? गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आर सपोज टू बी इन कंट्रोल ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटीव पार्ट ऑफ दॅट. पॉलिटिकली वी नीड टू नो देर आर लॉट ऑफ टॉपिक्स. सेक्शन 144 टॉपिक आसा, बाकीचे टॉपिक्स आसा वीच नीड टू बी डिस्कस्ड. आतां हे टॉपिक्स दवरून खंयच्या खंय चलना. बॉर्डरीचेर गोंयकारांक सोडना, नॉन गोवन्स सुट्टा. ट्रेनींतल्यान नॉन गोवन्स येता ते सुरळीत होम क्वॉरंटायनाक चल्ले दिल्लीवाले. आनी ह्या दिल्लीवाल्यांक म्हाका दिसता मायकलाक एकूच धंदो बरो आसतलो. आतां कुनाल कामराचो कॉमेडी शो भेला, एक कॉमेडी शो आसता तशें, ते कुनाल कामराच्या कॉमेडी शो पेक्षा भशेनूच मायकलान आतां हे सगळे धंदे जे बंद जाले तो फ्रस्ट्रेट जाला. म्हणून ताणें मायकल लोबो कॉमेडी अँड डान्स शो एंटरटेनिंग ओन्ली दिल्लीकारच म्हणून सुरू करचो इन टर्म्स ऑफ क्वॉरंटायन टुरिजम. हे म्हाका दिसता हांवें सांगलें मरे फ्रेंडाक भरपूर समजावपाची प्रयत्न केलो, फ्रेंड केन्ना समजलोच ना. आज शेणला तो की मुख्यमंत्र्याक उडोवपाक सोदतालो म्हणून. सो तांचे इंटरनल पॉलिटिक्सान हांव पडचो ना. पूण जंय खंय मायकल रॉंग करता आनी मायकलान गोंयाक कोवीड हाडपाचो प्रयत्न केला थ्रू क्वॉरंटायन टुरिजम, मायकलाक हे आन्सर दिवचेच पडटले. टॉपीक डायवर्ट करूंक शकना तो अजून त्या टॉपिकाचेर उलयना ज्या टॉपिकाचेर उलोवंक जाय. इज ओनली डायवर्टिंग सब्जेक्ट्स, लेट हिम टेक अप फॉर द पीपल ऑफ कलंगूट. गोंयान टुरिजम वाडटले म्हणटाले, सो क्वॉरंटायन टुरिजम. तुमकां याद जाताले मायकलान बरें लॉंग बॅक सांगिल्लें, मिडियाकूच सांगिल्लें, कोरोना जालो जाल्यार गोंयाक बरें कित्याक भायले लोक गोंया टुरिजमा खातीर येतले म्हणून. पूण तेन्ना ताणें जो फातर मारिल्लो तो हो खरो. तेन्ना ताणें सांगिल्लें आपूण हें करूंक सोदता आनी ताणें फातर मारिल्लो. आमच्या तकलेन तेन्ना गेलें ना, आमकां आसलें हो फकाणां करता म्हणून. म्हणून तुका सांगलें हांवें मायकल लोबो कॉमेडी अँड डान्स शो शूड बी द न्यू सब्जेक्ट ऑफ डिस्कशन. कित्याक थंय तो एंटरटेन करपाक जे कोळंगूटच्या लोकांक पावलो ना दिल्लीकारांनी तरी अवश्य करतलो जे येवन कोळंगूटे रावंक सोदता.